बापचे पुताचे अने पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। मोगाचा मुझा बावा अने भयणानु प्राचीत काळ जेजूच्या कोष्टांचो काळ, पण जेजूचे कोष्ट आमच्या जिवितान शांती हाडपाचो काळ, जेजूच्या कोश्टा वरवीं काळोखांतलीं उजवाडांत येवचो काळ, पयस पावलेलीं लागीं सरूंक जेजूच्या कोश्टांतल्यान आमकां आदार। जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, हो कोश्टांचो काळ फकत आमी कोरेजमाच्या काळारूच आमी तो आमच्या मनांत काळजान हाडूंक जाय काय? पूण दिसा दिसपटो जेजू जरी तर आमच्या सांगाताक आसा, दिसा दिसपटो जेजू आमच्या काळजान जरी तर आसा, जाल्यार दिसा दिसपट्टे आमी आमच्या जिविताचो नियाळ करूंक जाय, आमचें जिवीत आमी बदलूंक वावरूंक जाय, आमचें जिवीत आमी नवें करूंक वावरूंक जाय, आनी आमची पावळां आमी रून वाटयलीं वशीर वाटेन घालूंक वावरूंक जाय। आनी हें करूंक म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणांनो आमकां देव आपलो आदार दीत आसा, आनी हो आदार जावन आसा देवाची काकलूत। आनी देवाची काकलूत हांव म्हणटना इफेस्करांक बरयल्ले चिटीन दुसऱ्या वेसुरान आनी आठवे वळीन आमकां मेळटा, जरी तर तुजी आनी म्हजी सडवण जाल्या जाल्यार वो सडवण जाता जाल्यार वो आमकां नवें जिवीत मेळटा जाल्यार वो आमी काळोखांतली उजवाडांत येता जाल्यार ही जावन आसा देवाची काकलूत, वो जावन आसा देवाचो मोग, ही जावन आसा देवाची दयाळाय। देव मोगाचो, देव काकलुतीचो, देव दयाळ। 1 John 4:8 आमकां सांगता देव म्हळ्यार मोगूच, देवा भितर आनी कांयच दुसरें ना, फकत देव म्हळ्यार मोगूच। आनी ह्याच खातीर म्हज्या मोगाच्या बाबणू हो मोग तुज्या आनी म्हज्या काळजान रिगूंक, हो मोग तुज्या आनी म्हज्या जिवितान दिसा दिसपटो वचूंक देव तरेकवार बसांनी आमकां आपलो आदार दिता। आनी आयज आमी पळयतले हांव ह्या पिराचीत काळान आमी सदां वर्साचे वर्सा तें करता, पूण जरी तर हांव तर इंचारीन जाल्यार आयज म्हणल्या भशेन आमकां खंयच्या पुस्तकान प्राचीत काळाच्या वेळार आमचें मन बदलूंक आमकां आदार दिता हें आमी जाणा काय? आनी जरी तर तें आमी घेतलां आनी आमच्या काळजान दवरलां आनी ताचे प्रमाणे आमी आमचें जिवीत तर आमी जियेता जाल्यार जेरूल आमकां उगडास आसतलो खंय तें मेळटा आनी कोणाचें पळय तें। पूण ह्या कानान आमी आयकलां आनी ह्या कानान जरी तर भायर घातलां जाल्यार खंय गेल्लो खंय ना, कितें हाडलां कांय ना, असलें आमचें जिवीत जालां। जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबणू परत आयज आमी आयजूच आमच्या जिविताची तयारी करुया। कोरेजमाचो काळ ओ प्राचीत काळ जो सुरू जातलो म्हज्या मोगाच्या बाबणू,
तो आयजूच म्हळ्यार सदां सारकें आमी आमचें सोडवणेचें काम करूंक जाय. सदां सारकें आमचें जिवीत आमी बदलूंक जाय. सदां सारको आमी जेजूच्या उजवाडान जियोंक जाय. कारण आमी नको आमचो निमाणो दीस खंयचो पळयतो. कारण आमी नको आयज हांव आसा फाल्यां हांव आसतलो काय म्हणून हें म्हाका खबर ना. जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, एक मिनूत पासून चुकयनासतना हांवें म्हज्या जिविताची नवसरणी करची गरज आसा. जरी तर दोगां चोरांक आमी पळयलेले जाल्यार जेजूच्या बरोबर खुर्सार खिळायलोले, जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, एकान देवाची जेजूची देव निंदा केली जाल्यार दुसऱ्यान ओळखून घेतले की आपूण एक पातकी म्हणून. आनी हे जरी तर ताका फावो जाला जाल्यार म्हाज्या पातकांक लागून फावो जाला म्हणून. तेद्याच वेळार ताणें जेन्ना म्हटलें आपलो उगडास कर साहेबा, तेन्ना जेजून म्हणलें आयजूच तूं म्हजे बरोबर म्हज्या सांगाताक तूं आसतलो. जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, जरी तर एकूच सेकंड जरी तर म्हाका मेवलो जाल्यार, एकूच मिनूत जरी तर म्हाका मेवलो जाल्यार म्हजें जिवीत बदलूंक आनी त्याच वेळार म्हज्या कर्ण्याचो उगडास करून, म्हज्या पातकांचो उगडास करून जेजू लागी मागोंक जाय. जेजू म्हजो उगडास कर, म्हजो उगडास कर. म्हणून ह्या संवसारांत हांव आसतना हो म्हाका उगडास येवंक जावो. सिराकाच्या पुस्तकान 26व्या वेसुरान आमकां सोयवळीन म्हणटा, निमाण्या वस्तूचो उगडास दर, तूं मरतलोय आनी तूं कुसतलोय. म्हणून हांवें जाणा जावंक जाय की हांव मरतलो आनी हांव कुसतलो. निमाण्या वस्तूचो हांवें उगडास धरूंक जावो आनी ह्यो निमाण्यो वस्तू म्हज्या मोगाच्यान उगडास तर करतलो जाल्यार हांवें बोक्सणें दिवंक जाय. बोक्सणें आनी बोक्सण्या वरवीं म्हज्या मोगाच्या बाबण म्हजें जिवीत देवाक मानवलेलें जाता. बोक्सण्या वरवीं म्हज्या मोगाच्या बाबण हांव रून वाटे वेलो उशीर वाटेन पावता. म्हज्या मोगाच्या बाबण हांव जेजूच्या जिवितान म्हजें जिवीत मिसळ करता. जाल्यार पळयात म्हज्या मोगाच्या बाबण ज्युएल प्रवलच्या पुस्तकान आमकां कितें मेळटा पळय तें. दुसरो आवेसोर 12व्या ओळीन सुरू जाता. तर आतां उलयता तो सर्वेस्पोर, उपास करून रुदन करून विलापून सगळीं तुमच्या काळजान म्हजेशी परतून येयात. मोगाच्या म्हज्या भयणांदो आनी भावांदो, मोगाचो देव मोगाच्या भुरग्यांक परतून आपयता. जरी तर आयज तूं हो ताळो आयकताय जाल्यार, जरी तर आयज हीं उतरां तुज्या कानार पडटात जाल्यार, कोणाचो ताळो तुका आयकूंक येता? ह्या मनशाचो न्हय, पूण हो ताळो देवाचो. आनी देव म्हणटा परतून येयात, कम बॅक टू मी. म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, we are gone astray but God is asking us today, come back to me. tu ani hav kon ami zori tar amcha garanchan problem korun bahir solle jale, nobody will call us, come back. but Jesus, oh God is saying, come back to me. ani aaj dev amka purtun apita. ani ya khatir mujha moga cha babnu varsa che varsa o prachit kaal यादनिका वरवीं, देवा आमच्या पवित्र सभेच्या अधिकाऱ्या वरवीं म्हज्या मोगाच्या बाबण तांकां कसली गरज आसा हें करच्याक, पूण तांचें काळीज जेजूच्या काळजान मिसळ जाल्लें आसा. तांचें काळीज जेजूच्या काळजान भितर गेल्लें आसा. आनी ह्या खातीर तांकां जाय आमी परतून आयलेली. ह्या खातीर वर्साच्या वर्सा म्हज्या मोगाच्या बाबण हो काळ येता आमकां परतून देवाशीन हाडच्याक. कोण आयकता? कोण आयकता? आयक उलयत तुजें तोंड, आयकत म्हजी पाठ. हें जिवीत म्हज्या मोगाच्या भयणांनो आनी भावांनो आमचें जालां. आयज तरी हो ताळो तुज्या कानार पडटा जाल्यार तुजें मन बदल. आयज तरी हो ताळो तुज्या कानार पडटा जाल्यार ह्या काळोखांतलो भायर सर, वो भायर सरात. जरी तर आयज हो ताळो तुज्या कानार पडटा जाल्यार फाटलें जिविताक पाठ करात आनी फुडें तुमची तांच मारात. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, रोमकारांक बरयलेले चिटीन 12व्या वेसुर 1 आनी 2व्या ओळीन आमकां मेळटा,
आकित तुझी कूड एक बोली कोशी देवाक बिटोई आकित तुझी कूड तुझ्या पायांची नाक्षी ती मात्याचो केस पासून तुझ्या देवाक बिटोई एक जीवी बोली कोशी देवाक दी जीव आसताना मेल्या उपरांत न्हय तर आयज वो ताळो तुझ्या कानार सादता जाल्यार आयज तुजी एक बोली कशी देवाक भेटूय. म्हज्या मोगाच्या बाबांनी भयणान दुसरे वळीन म्हणटा आनीक ह्या संवसाराक जियेनाकांत आनीक ह्या संवसाराक जियेनाकांत संवसाराक पाट करात संवसारांतल्यो वस्तू सोडात पोजडपणान पाट करात आपलेपणान पाट करात निड्डुकायेक पाट करात चोरयांक पाट करात फोटींग पाट करात पोजडपणान पाट करात हेज्यो तेज्यो खबरो करून दुसऱ्यांचें नांव पिड्यार करता पाट करात आनी म्हज्या मोगाच्या बान भयणानू देवाक फुडो करुया हे रुंद वाटे वयली अशीर वाटेन सरुया आनीक संवसाराक जियेनाका. म्हज्या मोगाच्या बाबण जशें तुमचें मन बदलना तशी तुमची कर्तुबां बदलोनी. जशें आयज मनाक तुज्या उजवाड आयला आयज तुजें मन बदल्ला आयज तुवें म्हणलें वय देवा हांव म्हजी कोण एक बोली कशी तुका भेटयता जाल्यार तुजी कर्तुबां बदलोनी. मन तुजें बदल्लां जाल्यार कर्तुबां तुजी बदलोनी. तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबडीन तुका गोमतेलें कितें बरें आनी कितें वायट पळयतें कितें बरें आनी कितें वायट पळयतें. आयज म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणानू बऱ्याक आमी वायट म्हणटांव आनी वायटाक आमी बरें म्हणटांव. ह्याच खातीर ह्या संवसारान म्हज्या मोगाच्या बाबडनू सगळें कितें जाता पळय तितलेंय आमकां दिश्टी पडटा. चोरयो फोटी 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 म्हज्या मोगाच्या बाबडून आनी ह्या खातीर आयज मनीस म्हज्या मोगाच्या बाबडून कसोय जावं कसोय जावं मनशाक जाय आपूण ग्रेस जालोलो आनी ग्रेस जाल्या उपरांत हो मनीस गर्वान भोत्ता आनी गर्वाक आनी म्हज्या मोगाच्या स्वर्गाक भेटना. ही म्हणणी ओडिलांची गर्वाक आनी स्वर्गाक भेटना तर गर्वीस मनीस म्हज्या मोगाच्या बाबडीन स्वर्गीच्या राजान भितर सरचो ना. ह्या खातीर आयज खालतो जा विनोरम खालतो जा आयज सगळें सोड. कित्याक म्हज्या मोगाच्या भावा आनी म्हज्या मोगाचे भयणी आमी कितले दीस कितली वर्सां ह्या संवसारान आसतल्या ते आमी नको 60-70-80 वर्सां बळ बलायकी आसल्यार आमी ह्या संवसारान जियेतल्या पूण ह्या संवसारान कितले थोडे दीस म्हजे ते हांवें जाणा जावंक जाय हे हांवें विसरोंक उपकारो ना. तेन्नाच म्हज्या मोगाच्या बाबडीन हांव जाणा उतलो की म्हाका शेवट आसा म्हणून की म्हाका ह्या संवसारान शेवट आसा म्हणून. तेन्नाच हांव जाणा जातलो की म्हाका जिवीत आसा म्हणून. म्हजे मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे आयज आमकां म्हणटा उपास करून रुदन करून विलापून सगळ्या तुमच्या काळजान म्हजेशी परत सगळ्या तुमच्या काळजान त्या काळजान आनी कांयच तुज्या आशे न्हय. जशें तुजें मन नवें जालां तशी तुजी कर्तुबा बदलो न्ही. जशें तुजें मन बदल्लां तशी तुजी कर्तुबां बदलो न्ही. तुज्या काळजान परतून ये सगळ्या तुज्या काळजान म्हज्या मोगाच्या न्हू आमकां देव भायल्यान पळयना. तूं कितें न्हेसलाय कसलो चेर मारलाय कसले मोचे घातल्याय कितल्यो भांगराच्यो वस्तू तुज्या गोळ्यान हातांनी आसात हें देव पळयना आनी हें देवाक नाका. देवाक जाय तुजें काळीज देवाक जाय तुजे आनी म्हजे काळीज. देव आमचें काळीज पळयता आनी देव म्हणटा सगळ्याकीन घातकी जावन आसा आमचें काळीज आनी तें काळीज देव पळयता आनी त्या काळजाच्या कर्ण्या वरवीं त्या काळजाच्या बरेपणा वरवीं त्या काळजाच्या निर्मळपणा वरवीं त्या काळजाचे गिरेस्काये बरे गिरेस्काये वरवीं देव आमकां म्हज्या मोगाच्या पण मजुरी फाव करता. म्हणटा आयज तुजें आनी म्हजें काळीज आमी देवाक भेटोवया आख्खीत बोली कशी आमची देवाच्या हातान घालया आख्खेंच म्हज्या मोगाच्या बाबडीन हें काळीज आमचें नितळ कर म्हणून मागोया.
आणि आमकां म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणानू एजिकेलाच्या पुस्तकान आमकां मेळता 36:26 आमकां मेळता म्हज्या मोगाच्या कितें म्हणटा, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो. जायते पावटी हें उतर आमी आयकलां, हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो, नवें रिपेर करतलो म्हणून ना, नवें दितलो. कित्याक तें भितर पळय आसा फातरा सारकें काळीज, भितर पळय आसा आपलेपणाचें काळीज, भितर पळय आसा निड्डुकायेचें काळीज, भितर पळय आसा आशेचें काळीज, भितर पळय आसा तें फजडपणाचें काळीज, भितर पळय आसा तें फटकिरें काळीज. हांव कसोवन काडटलो, हांव कसोवन काडटलो आनी हांव नवें काळीज दितलो, नवो आत्मो घालतलो आनी हांव तुमचो देव जातलो, तुमकां हांव म्हजी करतलो. हो म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, देव आमकां आपली करूंक सोदता, देव आमकां आपली करूंक सोदता. तुटलेली फुटलेली आयदनां मातयेची आयज देव तांकां आपली करूंक सोदता. हांव तुमकां म्हजी करतलो आनी हांव तुमचो देव जातलो. हो म्हज्या मोगाळा देवा, कितलो तूं मोगाळ आनी दयाळ. ह्या तुटलेल्या फुटलेल्या मातयेच्या आयदनांक तूं आयज तुजें करूंक सोदताय जाल्यार आयजूच म्हज्या मोगाच्या भावान म्हणून आमी आमचें जिवीत बदलून आमी देवा सरशिया. फुडें आमकां कितें म्हळ्यार 13 ओळीन, 2 वेसर 13 ओळ जुएलाचें पुस्तक, तुमची वस्त्रां न्हय पूण तुमची खाळ जावपी जात. तुमची वस्त्रां न्हय, ही वस्त्रां न्हय, तुमची आंगाचे आंगाक घातलेली ती आंगवस्त्रां न्हय पूण तुमची खाळ जावपी जात. कित्याक खाळ जाणी म्हज्या मोगाच्या बाबडून जाय तें भरलेले आसा. म्हणून हें काळीज पीज, ह्या काळजाचे कुडके कर आनी त्या काळजान आसा पळय तें सगळें वायट हांवें सोडून दी आनी एक नवें काळीज मोगाचें, खुशालकायेचें, शांतीचें, म्हज्या मोगाचें विस्वासाचें, खात्रेचें, आपदमावणेचें, धुलोबायेचें, निर्मळपणाचें, भावार्थाचें, शेगुणायेचें हे काळीज आयज देव तुका दिवंक सोदता. आसाय तूं कबूल हे काळीज घेवंक, आसाय तूं कबूल सगळें तुजें सोडून दिवंक. होय म्हज्या मोगाच्या बाबा, न्हयस फकत प्राचीत काळान, पूण एवरी डे वी शूड प्रिपेर, एवरी डे वी शूड प्रिपेर, बिकॉज वी डोंट नो द डे, वी डोंट नो द प्लेस, वी डोंट नो हाऊ वी विल डाय. दॅट्स वाय वी हॅव टू प्रिपेर एवरी डे. आयज हो तो दीस, फाल्यांक राव नाकाय. सिराकाचें पुस्तक 5 वेसूर आनी 7 ओळीन मेळटा, देवाशीन वचूंक काळाव करिनाकाय. आयज वेतलो, फाल्यां वेतलो, लांबोव नाकाय, लांबोव नाकाय. कित्याक तुका तुजी खबर ना, पूण निसंटनाच्या वेळार, निसंटन तुजें जातलें निमाण्या वेळार, म्हज्या मोगाच्या भावान म्हणून जोरी तर, तूं आनी हांव ह्या संवसारान आसतना देवाशीन वचोंक काळाव करीत जाल्यार आमी नको. केन्ना हो वेळ येतलो पळय तर निमाण्या दिसा हो निसंटनाचो वेळ पळय आमचेर येता, तो म्हज्या मोगाच्या आडावचे खातीर आयज, आयज तुजें मन बदल. आयज ही बरी खबर तुज्या काळजान घे, आयज हे बरे खबरेक तुज्या काळीज उकठें कर आनी भितर आसा पळय तें सगळें सोडून दी. म्हज्या मोगाची भयणी, म्हज्या मोगाच्या बाबा, हें जावन आसा जिवीत जरी तर ह्या प्राचीत काळान वो सदां सारकें एवरी डे. जेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानू तुज्या कानार हो ताळो पडटा, सर्वेश्वराच्या घरा वचुया, हो ताळो म्हज्या कानार पडटाच, ओर संतोष म्हाका भोगलो. सर्वेश्वराच्या घरा वचुया, हो ताळो म्हज्या कानार पडटाच, ओर संतोष म्हाका भोगलो. सर्वेश्वराचें घर खूंय आसा, सर्वेश्वराचें घर खूंय आसा,
सकाळी उठून आमी मंदिरान वेता ते सर्वेश्वराचे घर, सकाळी उठून आमी म्हणलेल्या भाशेन मिसाक वयता ते सर्वेश्वराचे घर, होय म्हज्या मोगाचे ते सर्वेश्वराचे घर म्हज्या मोगाच्या बाबडून, पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडून सर्वेश्वराच्या जेन्ना तूं एका भावाक वो एके भयणीक भेटाय जो तुजो जायत घोडेक एक दुस्मान, कितली वर्सां सावन जायत घोडेक तूं ताचे भितर तुजे भितर एक दुस्मान काय वसता, आनी आयज जरी तर ताका वचोन तूं मेळटाय जाल्यार आयज तूं सर्वेश्वराच्या घरान आसाय, तूं सर्वेश्वर जेन्ना म्हणलेल्या भाशेन तूं आनी हांव पातकान जियेतांव तेन्ना, तूं आनी हांव दुस्मानकायेन जियेतांव तेन्ना, तूं आनी हांव भोव भोगसण्यान जियेतांव तेन्ना, तूं आनी हांव गर्भान जियेतांव तेन्ना आमी सर्वेश्वराच्या घरान नांव, आमी सर्वेश्वराच्या घरान नांव, पूण आमी सर्वेश्वराच्या घरा भायर आसा, सर्वेश्वराचें घर खूंय आसा म्हज्या मोगाच्या बाबान भिणान, सर्वेश्वराचें घर जावन आसा तुजें काळीज, तुजें काळीज, आमान कोरिंथियन 3:16, यू आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरिट, यू आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरिट, मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बारीकसाणीन हाचो नियाळ करया, बारीकसाणीन म्हज्या मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबाचो नियाळ करया, हांव देवाचें मंदीर, देव म्हजे भितर जी येता जाल्यार म्हजे वागणूक कसली, म्हाजी उतरां कसली, म्हाज्यो कर्ण्यो कसल्यो, मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा देव म्हजे भितर जी येता जाल्यार हांवें जेजू भाशेन जावंक जाय, एवरीबडी इज क्रिएटेड टू बिकम लायक जीजस, एवरी वन इज क्रिएटेड टू बिकम लायक जीजस, वी शूड बी लायक जीजस, सगळ्यांक म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमकां रोसल्यान जेजू भाशेन जावच्याक, जेजू भाशेन जावच्याक, जेजू भाशेन जावच्याक, तूं आनी हांव जेजू भाशेन जावंक जाय, म्हजे मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे जेजू भाशेन आमी जावं, आनी जरी तर जेजू भाशेन आमी जातले हांव जाल्यार आमचें जिवीत आमी बदलतले हांव जाल्यार म्हजे मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे आमचे वस्तूंनी जावचे ना, एफिजन 2:8, देवाचे दयाळा एक भावार्था वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळ्या, आमीच केल्ल्या प्रयत्ना खातीर न्हय ह्या खातीर मिजास करिनाकान, कित्याक आमची सोडवण जाल्यार आमचे वस्तूंनी व आमच्या प्रयत्नांक लागून न्हय, पूण देवाचे दयाळायेक लागून, देवाचे काकलुतीक लागून, देवाच्या मोगाक लागून, देवाच्या बरेपणाक लागून, मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे, तर आयज हें जिवीत देवान तुका आनी म्हाका दिलां, आयज देवान हें फुकट जिवीत तुका आनी म्हाका दिला, फुकट म्हज्या मोगाच्या फुकट, फुकट, कित्याक आमकां 6:23 रोमन 6:23 आमकां म्हणटा पातकाचो मुशारो जावन आसा मरण, पूण देव आमकां दिता तें जिवीत आपल्या पुता वरवीं हें फुकट देणे, हें फुकट देणे म्हज्या मोगाच्या बाबडून, इज अ फ्री गिफ्ट फ्रॉम जीजस, फ्री गिफ्ट, तर तें म्हज्या मोगाच्या बाबडून जरी तर आमकां मेळटलें जाल्यार आमी आयजूच आमचें जिवीत बदलुया, आयजूच म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमकां जरी तर हे ताळो म्हज्या कानार पडटा जाल्यार आयज वेतलो फाल्यां वेतलो म्हणून लांबूय नाकाय, आयजूच तुजें मन बदल, आयजूच तुजें जिवीत बदल, जाल्यार कशे भाशेन म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी वेतले हांव, कशे भाशेन आमचें जिवीत आमी वेतले, बरें एक कुमसार करया, कुमसाराक रावचें न्हय, आयज वेतलो फाल्यां वेतलो म्हणून रावूं नाकाय, अकस्मात म्हज्या मोगाच्या बाबडून तुजो ओ म्हजो दीस पावत, आनी म्हाका जी घडी मेवल्या ती घडी जरी तर हांव फायद्याची करिना जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडून त्या कुंवरी भाशेन थोड्या जाणां कडेन तेल आसलें, थोड्या जाणांनी थोड्यो जाणी निल्ल्यो आनी तांकां मागीर म्हज्या मोगाचें दार बंद जालें, तेच भाशेन तुका आनी म्हाका जायत जाल्यार आयज दार उक्तें आसा तुका आनी म्हाका,
आयज देव तुका आनी म्हाका परतून आपयता. आयज देव म्हज्या मोगाच्या बाबड तुका आनी म्हाका रावता. हो पळय हांव तुज्या दाराच्या उमऱ्यार आसा, तुज्या काळजाच्या दारार मरता. जरी तर तूं म्हजो ताळो आयकताय जाल्यार म्हाका धार उकूड. परात्ता जेजू, परात्ता जेजू, म्हज्या मोगाच्या एका भिकाऱ्या भाशेन दाराचेर रावन परात्ता. आयको येता रे म्हज्या भावा, आयको येता गे म्हजे भयणी. हो देवाचो ताळो तुका जाल्यार दार उकूड. आयज जें दार बंद केलाय, भितरल्यान चाई केल्याय, दार उकूड म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाचे राव नाकाय. आयज वेतलो फाल्यां वेतलो म्हणून आमकां म्हज्या मोगाच्या बाबडीन एक सोय जाल्ली आसा. नातालांच्या वेळार, आमच्या खोरेजमाच्या वेळार की आमकां कुमसारां आसतलीं, आमकां कुमसारां आसतलीं, आनी आमी रावता म्हज्या मोगाच्या बाबड न्हू त्या दिसाक. आनी तो दीस ये पासून जायतीं आनीक पातकां एकठांय करून आमी एकाच दिसा एक बरो बांदून त्या पातकांचो आमी वयता म्हज्या मोगाच्या बाबड कुमसाराक. पूण दिसा दिसपोटी तुजें जिवीत बदल, दिसा दिसपोटी तुज्या जिविताची नवसरणी कर म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी म्हजे मोगाचे भयणी. कित्याक तो म्हणटा तुमची वस्त्रां न्हय पूण तुमची काळजां पिंजात, वस्त्रां न्हय तुमची काळजां पिंजात. आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येयात. कित्याक तो मोवाळ दयाळ व्हड सोसणीकायेचो आनी विश्वासी मोगान बोललो खास लायल्यार पासून सुरसुत्ता. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा, फळे देवाचे काळीज म्हज्या मोगाच्या बाबान म्हणून खास लायल्यार पासून तो सुरसुरता. तर कित्याक खास लायताय देवा? जरी तर तुका म्हजे चुरचुरे दिसता जाल्यार कित्याक खास लायताय म्हज्या देवा? आनी ताचो जबाब म्हज्या मोगाच्या बाबान म्हणून म्हज्या पुता, म्हजे दुवे, म्हाका जाय तुवें सासणाच्या सासणाक म्हजे कुशीक बसललो. आनी ह्या पासून ह्या संवसारांत तूं आसतना ही खास न्हू म्हाजी मोगाची खास, म्हाजी रागाची खास न्हय. कारण म्हाका जाय तुवें म्हज्या गोपान आयलो, कारण म्हाका जाय तुवें सदां सारको म्हजेशी रावलो. कित्याक समजनान गाय आमी हें म्हज्या मोगाच्या भयणादो आनी भावानू? कित्याक आमी समजना हें? आमी समजूंक सोदिना हांव म्हज्या मोगाच्या बाबडनू, समजूंक सोमिना. समजूंक जाय आमी देवाचो मोग कितें पळयतो, आमी समजूंक जाय देव कोण पळयतो, आमी समजूंक जाय आमी कोण पळयतीं. आनी तेन्ना तुमच्या मोगाच्या भयणादो आनी भावानू दिसा दिसपोटी आमचें जिवीत बदलून आमची तयारी करून आमी खुशाल आसतले. हांव जसो सिमियोन म्हणलें, आयज दुनिया म्हाका वचून दी. हांवें सोडवणदाराक म्हज्या हातान घेतलो, हांवें सोडवण पळयली, इतली वर्सां हांव रावतालो, आयज म्हाका सोडवणदार मेवलो, आयज म्हजी सोडवण जाली, आयज म्हजें जिवीत बदल्लें, आयज काळोखांतलो हांव उजवाडाक येयलो, आयज दुनिया म्हाका वचून दी. ही तुजी आनी म्हजी उतरां आयज जावं दी. आनी केन्ना बरें एक कुमसार करया, रावची न्हय त्या दिसा कुमसाराक. आयजूच भितर सोदता आसतना म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणान कोरेजमान, भितर सोदता आसतना म्हज्या मोगा प्राचीत काळान आमी म्हज्या मोगाच्या बाबडून बोलदुया आमचें जिवीत. आयकया तीं उतरां त्या दिसा आमकां म्हणटली पळय तीं, तुमची वस्त्रां न्हय पूण तुमची काळजां पिंजात आनी परतून येयात. तो मोवाळ काळजाचो देव तो खास पासून लायल्यार चुचुत्ता, ताका तुजे चुचुरे दिसतात. वय म्हजे मोगाचे भयणी, वय म्हज्या मोगाचे, ताका चुचुरे दिसतात. विलापाचे पुस्तक तिसरो अवेस्तो 32-33 मेळता आमकां. कितें म्हणटा? दूख कोश धाडीन तर हांव काकलूत दाखयतलो, तुजेर दूख कोश येता पळय तेन्ना म्हाका संतोश भोगना.
पूण हो म्हजो विस्वाशी मोग रे म्हज्या पुता, विस्वाशी मोग म्हजे धुवे. हांव तुका दूख धाडटा पळय तेन्ना म्हाका संतोश भोगना, म्हाजे दोळे रडटात तुजेर दूख येता पळय तेन्ना, म्हजे काळीज रडटा तुका दूख दिता पळय तेन्ना, पूण म्हज्या मोगाच्या पुता, म्हजे मोगाचे धुवे, तूं जाय सदां सारको म्हजे शीन रावलो. आनी ह्या खातीर हे घडयेक दूख कोश तुज्या जिवितांत येता जाल्यार म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाचे बाबा, म्हज्या पुता, म्हजे धुवे, हो म्हजो मोग. हे मनान दवरया म्हज्या मोगाच्या भयणांनो. बरें कुमसार करया, बऱ्या कुमसाराक म्हज्या मोगाच्या वचूया, आदींच म्हज्या मोगाचे, आनी बरें प्रिपेरेशन करया. बुश्टेंत म्हणलेल्या भशेन तो कोण आहा थंयसर म्हणलेल्या भशेन गेलो थंय न्हू म्हज्या मोगाच्या बाब न्हू, तसलें कुमसार आमचें जावचें न्हू म्हज्या मोगाच्या बाब न्हू. येयली अशें म्हणटात ट्रेन येयली चडलोय ट्रेनीन, न्हू म्हज्या मोगाच्या भावानी भिणान तसलें न्हय. पूण आमी म्हज्या मोगाच्या भावानी भिणानो आमी कितें करया, बसुया जेजुशीन 10 मानामेत आमच्या फुडल्यान दवरया, आनी 10 मानामेता वरवीं म्हज्या मोगाच्या भावान आमचें जिवीत आमी बदलुया. एक मानामेताचो नियाळ आमच्या जिविताचो मानामेता उपदेसा वरवीं आमी करया, आनी बरें कुमसार जावया. आनी कुमसार म्हज्या मोगाच्या बाब न्हू अशें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जो कोण पळय आपली पातकां लिपयता ताची उदरगत जावची ना. द वन फू हायड इज सीन ही वोंट सक्सेड इन हीज लायफ, द वन फू कन्फेस इज सीन आनी गीव अप द बॅड हॅबिट्स, बी गीव अप वॉट एवर ही हॅव बॅड, देन ओनली गॉड वील शो हीम हीज मर्सी. पातकां लिपयता ताची उदरगत जावची ना, पूण जो पळय कोण बरें कुमसार जाता हें एक मनान दवरात, आनी ती वाट सोडटा, ती वाट सोडटा, ताका देवाची काकलूत फावो जातली. कुमसार जा म्हजे मोगाची भयणी आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा. पूण जेन्ना कुमसारान सांगलांय हांव ताचे लागीं उलयना, तो म्हाका त्रास दिता, तो म्हाका दूख दिता, हें सांगल्या उपरांत तुका सांगल्या उपरांत यादनिकान तूं ताका बोक्सणें दी, हें म्हज्या मोगाच्या बाबडून पाळ. बोक्सणें दी ताका म्हणटा पळय तें पाळ म्हज्या मोगाचे भयणी आनी म्हज्या मोगाचे ये. आनी खालतो जा, खालतो जा, विनोर खालतो जा. जेजू खालतो जालो, जेजून म्हणलें फादर फॉरगिव देम दे डोंट नो वॉट दे आर डूइंग. खालतो जालो, खालतो जालो ह्या प्राचीत काळाच्या वेळार, ह्या कश्टाच्या काळार थोडेशे कश्ट तुका भोगोनी म्हज्या मोगाच्या बाबा, म्हजे मोगाचे भयणी, तेन्नाच तुजे आनी म्हजे जिवीत म्हज्या मोगाच्या देवाक मानवलेलें जातलें. आमी स्वर्गीच्या राजान भितर सोदतलें हांव म्हजे मोगाची भयणी, म्हज्या मोगाच्या बाबा. जें तुवें आयकलांय तें तुज्या काळजान दवर. जीं उतरां तुका आयकोंक मेवल्यान तीं उतरां म्हज्या मोगाच्या तेन्नाच तुजे देव महिमा देंवयतलो. दावावेसोर 5वी ओळ सिराकाचें पुस्तक सर्वेस्पोर सांगता तें आमी आयकतां आनी काळजार आमच्या बरयता तेन्ना तो आमचेर महिमा देंवयता. तर म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या बाबा, आमचें वस्त्रांनूय आमची काळजां पिंजुया. एक बरो उपास आमी करया. कसलो उपास? उपास न्हय म्हज्या जिवी नासतना रावलोय वा आनी कितें करून रावलोय. प्युरिफिकेशन म्हणल्यार म्हजे भितर राग आहा ताका काडया. एक उपास जालो, खाली जाली ती सुवात म्हज्या मोगाच्या बाबडून भितरली. पदवी आहा ती सोडून दिवया, खाली जाली ती सुवात. एक उपास जालो, पोजडपण आहा म्हजे भितर तें सोडून दिवया, खाली जालो तो जागो. उपास जालो म्हज्या मोगाच्या बाबान भिणानू. जरी तर हांव म्हणलेल्या भशेन वायट जिवीत जेता, चोरयेचें फोटींगपणाचें दुसऱ्याची प्रॉपर्टी हें तें चोरून म्हज्या मोगाचें मजें कोत्ता आनी हांव खुशाल जियेतां, ताचें ताका दिल्या उपरांत हो एक उपास जालो. म्हाजे भितर एक खाली जालें ताचें भरलें, ताका कितें दिवं ताज्या कडेन सुबेज जालें, ताज्या कडेन मेवलें. हो म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून आमचो उपास. न्हय तूं जेयतलो खातलो आमकां एकूच म्हज्या मास खावचें न्हय, अमक्या दिसा फ्रायडेचें म्हज्या हो उपास जायना आमच्या कडेन तो करपाक, आमकां इतले त्रास पडटात म्हज्या मोगाचे. पूण आयज हो उपास आमी करया. हो उपास जावन आसा गरजेचो. तें काळीज देवाक जाय, मोगाचें काळीज देवाक जाय, काकलुतीचें काळीज देवाक जाय.
म्हणजे ओ बोक्षणाचे न्हय पूण बोक्षणाचे काळीज देवाक जाय. हेच जिवीत आमचें जावं दी म्हज्या मोगाच्या म्हणून. ह्या प्राचीत काळान भितर सरच्या आदी म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून आमचें जिवीत बदलुया आनी भितर आमी सरुया. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन.